नमस्कार, हांव ब्रांको तुमकां हेरल्ड टीव्हीच्या खोबरा पत्राक येवकार दिता. आपणाच्या काजूंच्या भाटांत गेलोले कडेन 70च्या काणकिरी वाठारांतले 40 आनी 4 वर्सांची पिरायेच्या जयंती गांवकाराक एका गोंयरेड्यान मारून जखमी केली. हे घडणे तिच्या आंगार खुबशे कडेन खोर जखमी जालोली असली आणि शेवटी ती त्याच जाग्यार ह्या संवसाराक अंतरली. A woman was killed after being attacked by a bison at Satari. 44-year-old Jayanti Gankar from Kankre Satari was killed after a bison attacked her at her cashew plantation. The attack resulted in severe injuries and Jayanti passed away at the scene. Bisons, also known as Indian gods, are large and powerful animals that can exhibit aggressive behavior if they feel threatened or provoked. The frequent sightings of gods have created fear among the locals of Satari. These wild animals suddenly appear on the roads, which pose grave danger to two-wheeler riders. 2 incidents of bisons attacking two-wheeler riders have been reported in a span of 1 month. The incidents of man-animal conflict have been on the rise, with farmers complaining about bison destroying their crops as well. Bureau Report, Herald TV. एका काळार भोंवडेकारांचो एकदमूच आवडीचो जागो आसलेल्या कलांगूट गांवांत आज चडांत चड उण्या दर्जाचे भोंवडेकार येतात देखून हांगा बऱ्याच नेटान बदल जालोलो दिसता. एका काळार सगळ्यांचेच नदरेन बदताल्यो त्यो कलांगूटच्या आनी बागाच्या दर्यावेळांचो आतां अर्थ गेलोलो दिसता. त्या वाठारांची अशी परिस्थिती जाल्या ती पळोवन थंयचो लोक निराशी जाला. मनशांक सबना तसली वागणूक आनी येरादारीच्या कायद्यांची बेपर्वा करप हांगा चलता देखून परिस्थिती आनिकूय इबाड जाल्या आनी लोकांच्यो अडचणी वाडल्यात. ह्या वाठारांनी जी लूटखेत जाता ती पयसावंक वन वे सिस्टम करचो म्हूण लोकांनी सुचयलां. फावो त्या दर्जाचे भोंवडेकार येनात देखून हो सगळो गोंदळ म्हूण लोकांक खबर आसा. दर्जेदार भोंवडेकार येनात आनी थंयचो दर्जो उणो जायत वेता म्हणटूच हातूंत फावो ते बदल जायनात ते मेरेन कलांगूटच्या दर्यावेळांक फुडार ना. But actually working for Kalangut, been there for number of years now. But earlier, like we used to eagerly wait to go to Kalangut Baga Beach, but now it is such a mess and created by the recent tourists, the quality of tourists what we get now. It is really sad that what once we used to say that Kalangut is a kind of a prime place, or Baga used to be a prime place, but now it is, I don't even remember last when I visited Kalangut Beach, be it Kalangut Beach or Baga Beach. It is sad that we are actually spoiling the place. If you go to ask the locals around, the people, public, the residents staying in Kalangut, they also will not be in a favor of such kind of tourists. Actually, those people, I have many of the friends who are staying in Kalangut. They actually want to move out, sell the place and move out to the other villages so that they can have peace of mind. Because it is actually a nuisance staying there. Now to resolve that, only situation is most of the time you find the road blocked. Tourists moving from one end to the other end, coming in the same prime place. But now it is, I don't even remember last when I visited Kalangut Beach, be it Kalangut Beach or Baga Beach. It is sad that we are actually spoiling the place. If you go to ask the locals around, the people, public, the residents staying in Kalangut, they also will not be in a favor of such kind of tourists. Actually, those people, I have many of the friends who are staying in Kalangut. They actually want to move out, sell the place and move out to the other villages so that they can have peace of mind. Because it is actually a nuisance staying there. Now to resolve that, only situation is most of the time you find the road blocked. Tourists moving from one end to the other end, coming in the same lane, crossing the same lane, breaking the traffic rules. Only way to resolve that is to make that whole street, Tito's lane, all that thing as one way. Bypass it one way and crossing it 2 ways, make it one way to resolve this problem. But the quality of the tourists is one reason like where the things will not change. Bureau Report for Herald TV.
कोळयांतल्यान सांतिनेज खाडींत सुएजीचें हळशीक उदक व्हांवत आसा. हें व्हांवता तें उदक थांबोवंक उपाय घेनासतना लागू जावपी अधिकारी त्यो कोळयो वयल्यान बंद करपाचो यत्न करतना दिसले. शुक्रारा दीस दनपारां हेरल्ड टिमीन त्या वाठाराक भेट केली. त्या वेळार ज्या कोळयांतल्यान सुएजीचें उदक व्हांवतालें त्यो कोळयो भायल्यान बंद करपाचो वावर 6 जण कामदार काम करतना दिसले. ते कोळयेंतल्यान ते सुएजीचें उदक व्हांवून खणलोल्या जाग्यार वेता आनी फुडें मागीर तें सांतिनेजचे खाडींत वेता. हे खेरीत खोळी आनी तो सुएजीचें हळशीक उदक सांठून उरपी खणलोलो जागो सांतिनेज इगोर्जेक लागीं आसा. सुएजीचें हळशीक उदक सांतिनेजचे खाडींत व्हांवताना तें त्या वाठारांत लोक रावपी जाग्यावेल्यान वेता आनी ताका लागून लोकांचे भलायकेक मार बसपाची भितांत आसा. Drains through which sewage is flowing into the Santinez Creek are being covered by the authorities concerned without taking any measures to stop the flow of sewage. When Herald visited the area, it found that 6 laborers were engaged in works undertaken to cover up the drains through which raw sewage flows into an excavated trench, and it further leads to the Santinez Creek. The particular drain and the excavated trench is located close to a sewage chamber near the Santinez Church. The raw sewage flows into the Santinez Creek, passing through residential areas and posing a health hazard. Sagun Gowde for Herald TV. पावस माथ्यार पावला आनी तरूय आसतना लोकांचे भलायकेक माल पडपा सारके रस्ते खणपाचें काम परत चालू केलां. ताका लागून फोंडेच्या लोकां मदें निराशीपणाचे ल्हार उप्रासला. गोवा रोड सेफ्टी, पीपल ऑफ पोंडा आनी साबार सरकारी संस्थांनी सांगाता येवन रस्तो खणपाचो वावर चालू केला. ताचे आड निशेध मारला. जमनी पोंदाक केबल घालूंक बिजलेच्या खात्यान स्वेज वावर करूंक परत जमीन फोंडपाचो आनी गॅस पायपलायन घालूंक परत रस्तो खणपाचो वावर चलयला तो पळोवन हांगाचो लोक एकदमूच बेजारलेलो आसा. रस्त्यांचेर भोंवपी लोकांचे सुरक्षेची खात्री करूंक हो रस्तो खणपाचो वावर थांबोवचो म्हूण तांणी मागणी केल्या. The Goa Road Safety Forum, the people of Ponda and various NGOs joined forces to protest against these road excavation activities in Ponda. The local residents who have grown weary of the continuous digging expressed their frustration with the ongoing underground cabling work conducted by the electricity department, sewage work and the gas pipeline installations. They demanded for a halt to the digging activities to ensure the safety of pedestrians and commuters on these roads during monsoons. केबलिंग स्टार्ट केल्या आता हे सुरू करून जवळजवळ 15 दीस झाले. त्याच्या पयलीं आमचे सुरेजेचें काम चल्लें, ताजे नंतर गॅसीचें काम जालें, ताजे नंतर सगळें लागून ते रोड डिगींग करीत रावले, रोड करून काडल्या. पण मागीर ते रिपेर वर्क आसा ते पॅची म्हणजे थोडे हांगा थोडे त्या वाटेन करून तशेंच करून आमी चलताले. पण आता परत ते इलेक्ट्रिसिटीचें काम सुरू केलां आनी इट इज बिफोर मान्सून म्हणजे 15 तारीख मे सगळें काम बंद करपा जाय म्हणून कलेक्टराचो ऑर्डर आसा. पण दिस स्टार्टेड आफ्टर 15 मे 15 मे नंतर हे काम सुरू केलेलें आसा आनी हे काम सोंपून मागीर रस्तो सारको करपाक खंय खंय आसतलें. तेन्ना पावस सुरू जालें जाल्यार तें काम करून मागीर ते वयल्यान करून माती घालून वतलें आनी माती सकयल देंवतलें पावसा भितर आनी रस्त्या बरोबर पंक्चुलेट जातलें आनी सगळ्या लोकांक त्रास आनी ट्राफिकाक सिलेक्ट हें जावं नजो म्हणून आमी तुमकां आपयलां आनी हें सगळें मुखार व्हरपा खातीर सोदलां. आनी हें एक्चुअली तांकां केबलिंग वर्किंग करपा खातीर तांकां एनओसी दिलेलें आसा. वर्क डिविजन 18 PWD तांचे कडेन ताणें हे घेतलेलें आसा एनओसीन क्लियरली मेन्शन केला वर्क शूड बी कंप्लीटेड बिफोर 30th एप्रील नॉट लेटर दॅन 15th मे. आनी हें काम सुरू जालां 15 मे नंतर. आतां हांगा 2 गोश्ट, एक तो एनओसी घेता
तांकां तातूंत लक्ष ना केन्ना सोंपोवपाचें केन्ना सुरू करपाचें एनओसीन कितें बरयलां तें ताकाय ना आनी जे कोण एनओसी इश्यू केला तांकां तरी आसूं जाय तरी आपूण एनओसी दिल्यात म्हळ्यार तेची ड्युटी थंय सोंपूं ना दे वील हॅव टू फॉलो आनी त्याच एनओसीन बरयलें आसा की ऑफिसर फ्रॉम आवर डिपार्टमेंट वील बी इन्स्पेक्टिंग द वर्क ते कोणी केन्ना इन्स्पेक्ट केला काय कितें केलां तें आमकां खबर ना सो दीस इज आवर मेन प्रॉब्लम म्हणजे वी POP इज नॉट एगेन्स्ट एनी वर्क म्हणजे ते सिवरेज जावं गॅस जावं किंवा केबलिंग जावं वी आर नॉट स्पीकिंग एगेन्स्ट एनी डेव्हलपमेंटल वर्क वी आर ओनली स्पीकिंग एगेन्स्ट दी इरेस्पॉन्सिबल एक्झिक्युशन आता आमचो डिमांड असो आसा दीस इज टू बी कंप्लिटेड म्हणून 15 पयलीं ते 15 ते डिलिव्हरी जावपाचें ना नाव दे शूड स्टॉप दीस वर्क क्लोज डावन ऑल द पिट्स रिपेर इट एंड ब्रिंग इट टू द ओरिजिनल कंडिशन एंड टेक अप द वर्क आफ्टर मॉन्सून आता तांकां मार्च तेणें एनओसी मागला एप्रील 1st वीक तांकां मेळ्ळा पण दे हॅव स्टार्टेड आफ्टर 15th May इट इज एगेन्स्ट दी एनओसी एगेन्स्ट दी कलेक्टर ऑफ नॉर्थ गोवा ताणें ऑर्डर दिलेलें आसा अंडर सेक्शन 144 इट इज एगेन्स्ट हीच ऑर्डर ऑल्सो आणि आता सिवरेज गॅस पायपलायन हे फोडच आसा कितलीं वर्सां जालें लोक आतां कंटाळ्या आतां दिसतालें की आतां तरी काम सोंपलें म्हणून आतां परत सुरू जालां लोकांक कांयच किंमत ना आमकां ऑन गोईंग म्हणजे चालू उरपाचें कोणी तरी हाजे विरुद्ध आवाज लोकांक कितें दिसता तें गोवोरमेंटाक कळचें हे खातीर आमी प्रोटेस्ट करता केबल जावं तो सिवरेज जावं ताका वर्क झोन म्हणटा आनी आमच्या सगळ्या भारताचे कायदे आसा तसो IRC 55 म्हणून वर्क झोन सेफ्टी मॅनेजमेंट म्हणून एक कोड आसा ताका ताचें कितें प्रिकॉशन घेवप तें सगळें आसा मागीर कलेक्टर केन्ना पर्यंत खणपाक मेळटा आनी केन्ना बंद जावपाक ह्यो सगळ्यो नोटिफिकेशन दिता तर हांगा म्हाका मुद्दम नमूद करीन दिसता जेन्ना सरकार लोकां कडल्यान अपेक्षा करता की लोकांनी जावं ते ट्राफीक रूल जावं ते खंयचेय रूल पाळचे जाल्यार तेणी जे शूड वॉक द टॉक तेणी जे तेंच्या खातीर जे रूल आसा ऑफिसरां खातीर सरकारा खातीर जशें वर्क झोन मॅनेजमेंट सेफ्टी पाळपाक जाय जशी कलेक्टराची ऑर्डर पाळपाक जाय जाल्यार हे कितें एग्जाम्पल लोकां फुडें दवरता आनी कितें हक्क जाता तुमकां लोकां कडल्यान अपेक्षा करपाची लोकांनी पाळचें म्हणून. Bureau Report, Herald TV. म्हापशां-गिरी हायवेचे शुक्रारा दीस एक ट्रक कायद्या आड माती उडयतना बार्देजच्या मामलादार आनी तांच्या पंगडान सांपडायलो. फाटल्या दिसांनी कायद्या आड रस्त्याच्या आंगान माती घालवल्या 2 जाणांक मामलादाराच्या अधिकाऱ्यांनी सांपडायल्यात. कायद्या आड वचपी हे कोडणे आड कंप्लेन बरोवन फायर केला. ही अडचण पयस करूंक आनी थांबोवंक मामलादाराच्या ऑफिसान असल्या गुन्यांवां आड उपाय घेवपाचो वावर हातान घेतला. A truck illegally dumping mud along the Mapsa-Giri highway was caught in the act by the Bardez Mamladar and his team on Friday. The Mamladar's office recently uncovered 2 cases of illegal dumping of mud along the road. A complaint regarding this unauthorized activity has been filed. The Mamladar's office has been conducting a drive to combat this problem. काल आम्ही एक स्पेशल ड्राईव्ह केली आणि खूपशे 2 ट्रक जे खूपशी माती थंय डंप केल्ली ते आमकां थंय सापडले आणि आम्ही लोकांकडे अपील केल्ली आणि खुबशी तुमच्या माध्यमांतल्यान अवेरनेस जालें की अशें जर खंय डंपिंग इल्लीगल चालू आसा जाल्यार आमकां इंटिमेट करचें म्हणून. सो हाचो एज अ रिस्पॉन्स आमकां काल राती एक मेसेज आयली एका सायटीर अमके कडेन इल्लीगल डंपिंग चालू आसलें आणि आमी ते आयडेंटिफाय केल्लें म्हणून विथ फोटोग्राफ. सो आनी आयज सकाळीं आमकां परत एक इंटिमेशन आयलें ओवर कॉल की एका सायटीचेर सत्ताधार आर्केडा थंयच्यान मातशें फुडें सर्वीस रोडाक एक इल्लीगल डंपिंग चालू आहा. सो इमिडिएटली आमी ते कॉग्नायझन्स घेवन आमचे ऑफिसर धाडलो आमचो अव्वल कारकून गेलो प्लस पुलिसाक आमी इंटिमेट केलें आनी ट्राफिकाक इंटिमेट केलें की अशें अशें ट्रक सापडला आनी इल्लीगल डंपिंग चालू आसा. सो इमिडिएटली ते पुलिसूय थंय रच जाले आनी तो ट्रक सीज केलो आनी एज अ इम्पॅक्ट आमी ताका ते ट्रक कोणी अनलोड केल्लें ताका तो परत घातलेली डंप लोड करूंक लायली आनी व्हरपाक लायली. प्लस तांकां डायरेक्शन दिल्या जे चड जे डंप ऑलरेडी त्या सायटीर आहात ते सुद्दां क्लियर करपाक. सो हांव तुमकांय सगळे मिडियाक धन्यवाद दिता आनी देव बरें करूं म्हणटा की तुमी हे जो अवेरनेस केलो काल जो न्यूज दाखयली ताचो लोकां मेरेन ही मेसेज पावली आनी लोकूय अलर्ट जाले. सो म्हाका दिसता ह्या माध्यमांतल्यान आमी खुबशे जे इल्लीगल एक्टिविटीज चालू आहात त्यो कर्ब करपाक शकता आनी तेचेर कंट्रोल दवरपाक शकता. सो अश्यो ज्यो एक्टिविटीज जर कोण प्रायवेट शेतान करता जावं आनी करता हांव मेसेज पावोवंक सोदता तुमच्या माध्यमांतल्यान हे जे कितें करतात दे आर डुईंग इट एट देअर ओन रिस्क.
फाल्यां जर आमकां अशें कितें सापडलें तर स्ट्रिक्ट एक्शन तेंचेर जातली आनी एक्शन जाताय बी. देव बरें करूं. सर काल कितके ट्रक मेळ्ळे आनी आयज एक ट्रक मेळ्ळो आनी तो ऑलरेडी आमी FIR पुलिसान आतां लॉन्च करपाच्या प्रोसेसान आहात. ऑलरेडी ट्रक सीज करून पुलीस स्टेशनार येयल्लो आसा. Prakash Kadekar for Herald TV. राज्यांत येरादारीचे नदर दवरूंक आनी येरादारीचे कायदे मोडटात तांचे आड उपाय घेवंक फुडल्या म्हयन्यात जुनाचे 1 तारखेतान नवी इलेक्ट्रॉनिक एन्फोर्समेंट मांदावळ चालीक लायतले. रस्त्यांचेर कोणूय येरादारीच्या कायद्या आड वेतात जाल्यार तपासूंक आनी रिकॉर्ड करून दवरूंक हे मांदावळी खाल ट्रॅफिक कॅमेराचो वापर जातलो. येरादारीचे कायदे मोडटात तांकां कसल्या गुन्यांवां खातीर कितले रुपया फायन आसतलो ते सांगून येरादारीच्या खात्यान ते विशींचे एक लिस्ट उजवाडा हाडला. Starting from June 1st, traffic violations in Goa will be monitored through the use of traffic cameras. To ensure compliance with traffic regulations, the following fines will be imposed. Using a mobile phone while driving will incur a fine of Rs 1,000 for the first time offence. Subsequent offences will result in a fine of Rs 10,000. Breaking a traffic signal for the first time will result in a fine of Rs 500, while repeated offences will incur a fine of Rs 1,000. Failure to wear a seat belt will attract a fine of Rs 1,000 for the first offence and subsequent violations. Failure to wear a helmet while riding a two-wheeler will result in a fine of Rs 1,000 for the first offence and for subsequent violations. Non-observance of the speed limit will incur a fine of Rs 1,000 for light vehicles and Rs 2,000 for other vehicles. Repeated offences will continue to be fined at the same rates. Failure to yield to emergency vehicles will lead to a fine of Rs 10,000 for the first time offence and subsequent violations. Stopping or parking a vehicle at an unauthorized place will incur a fine of Rs 500 for the first offence and Rs 1,000 for subsequent violations. Transporting more than 2 passengers on a two-wheeler will attract a fine of Rs 1,000 for the first offence and for subsequent violations. Overtaking in a manner that causes inconvenience to other motor users will result in a fine of Rs 500 for the first offence and Rs 1,000 for subsequent violations. Goods carriers carrying passengers will be fined Rs 500 and Rs 1,000 for subsequent violations. Those with fancy number plates will be fined Rs 500 and Rs 1,000 for subsequent violations. Prasad Polshi for Herald TV. हेरल्डान त्या विशयाचेर उजवाड घालतूच लागू जावपी अधिकाऱ्यांनी उपाय घेवंक पावल उबारलें. मोर्जींच्या पंचायतीच्या वाठारांत कायद्या आड उबे केलेले रस्त्यांचे सायडीन साबार रिलिसांवाचे जायरातींचे बोर्ड आसलेले ते काडपाचें काम सोनवारा दीस मोर्जींचे पंचायतीन हातान घेतलें. फुडें पळयात. Finally, the authorities have swung into action after Herald reported the issue. On Saturday, the Morjim Panchayat started the work of removing the illegal signboards placed on the roadside and several poles in Morjim Panchayat area. Watch. आमचे कशें आसा खुबशे कंप्लेनी येताले की रस्त्याच्या सायडीक जे एडवर्टीजमेंट फलक आसा तेंचो इनकम रेव्हेन्यू आमकां जनरेट जायना. सो आयज आमी कितें केलां की एक ट्रायब कशी घेतला आनी सगळें कटींग करपाक स्टार्ट केलां. आमचे वीथ पुलीस प्रोटेक्शन आमचो सेक्रेटरी आसा आनी एंटायर पंचायत बॉडी आसा. सो आमी कितें मागलां की आमी ते आयज बोर्ड कट करतले. जर कोणाक घालपाचें आसा परते जाल्यार तेंच्यांनी एप्लिकेशन घालचें आनी आमी तेंचे पर स्क्वेअर मिटरा प्रमाणे जे रेट आसा ते आमी तांकां दिवन पद्दतशीर लावपाचे बोर्ड सायनबोर्ड घालपाचे आमी तांकां एक परमिशन दितले. आतां आयज जालां कितें जाणां सगळे रस्त्याचेर खुबशे जायते सायनबोर्ड आसात. सो आमी आयज ते सगळे एंटायर मोर्जींतले सायनबोर्ड क्लियर करता. विथिन 2 days इट विल बी क्लियर. आपको जो भी है ना आप इसका पेमेंट करो, पंचायत में आके एप्लीकेशन की अर्जी डालो, इसको पेमेंट मत करो. अभी निकालना पड़ेगा हमको. अभी सबका निकाला, आपका एक का छोड़ेगा तो कल हमारे ऊपर आएगा. ऐसा रख नहीं सकते. आपके पास कुछ है दिया हुआ बोर्ड का तो लेके आओ, हम रखते हैं. हमारा भी काम है, परमिशन है तो बोलो. Maqbool Malkimani for Herald TV. फाटले साबार दीस मांद्रेच्या मतदारसंघाच्या कितल्याच भागांनी बिजली नासून लोकांक अडचणीचे परिस्थितीक फुडो करचो पडटा. शुक्राराक रातभर बिजली नासली देखून सोनवारा दीस त्या वाठारांतलो लोक इलेक्ट्रिसिटीच्या सब डिपार्टमेंटा कडेन जमलो. Several parts of Mandre are facing power shortage issues. Now on Friday night, the entire night there was no power, which resulted in people to get furious and march to a sub-electric office in Mandre. Watch.
पगार हातात पडतो पगार एका 1 तारखेक अरे ह्याच्याकडे थिएचो नंबर नाका मेन लाईन थिएसून येता ती लाईटच नाका ह्याच्याकडे खंय येता ते खंयसून ती खबरच नाका एका सर्व्हिस ते सारखी द्या मरे गव्हर्नमेंटाक ते कोणाकडे उलयतोय तो म्हाका सांग फोन अरे जय फोन करायची का आपण आपण जय आपला घेता तो किती तू कर ऑफिशियल कोणावर तू कर रे ऑफिशियल तू पर्सनल फोनावर करू नका तुका 4 पर्सनल फोनार नंबर नंबर सेव्ह कर देतो अरे ते जो नंबर नका त्याच्याकडे जीचो नंबर सेव्ह काय सांगते सेव्ह शिकले तू काय सेवा नंबर कोण तो ये जो नंबर टाकत आन्सर परतात काय क्लिअर सांगा ना अरे म्हाका सांग तू डिपार्टमेंटचा माणूस काय ना हय काय ना तू डिपार्टमेंटचा माणूस हय काय ना तू डिपार्टमेंटचा माणूस हय काय ना तू डिपार्टमेंटचा माणूस हय काय ना तू डिपार्टमेंटचा हय काय ना होय तुझ्याकडे आमका हयची लायन ठेवून येता हय काय ना हय काय ना तू उतरली अरे बाबा फोन लायलो फोन येतो आमका कशें समजलं पेट्रोल काढून लायते फोन आमकां नाटक कोण उतरली पहिली अरे डिपार्टमेंटचा माणूस काय हय काय ना सांगी ना तो लाट गेली म्हणतो कोणी काय करतात कोण बोलतो ना कोण बोलतो ना कोण बोलतो ना ते काय बोलून या सांग आता डिपार्टमेंट कोण जेई काही जेई तू डिपार्टमेंटचा माणूस काय ना तू डिपार्टमेंटचा माणूस काय ना तू डिपार्टमेंटचा माणूस आहे काय ना तू डिपार्टमेंटचा माणूस आहे काय ना होय काय ना तुझ्याकडे नंबर असा काय ना असा काय ना सध्या असा काय ना संपला चल बंद करा आणि बाहेर करा चल ह्या दौरा चल बाहेर तुमच्याकडे तुमच्या डिपार्टमेंट नंबर सांगा बाहेर करायचं चल वडील काय टाकलाय घरात करायचं बाहेर आले जेही तुमचे फोन घेणार डिपार्टमेंट माणूस तुम्ही नंबर ना बाहेर करायचं बाहेर काढाय It's Makbul for Herald TV. मायाचे 28वेर मडगांवची पवित्र आत्म्याची इगोज पवित्र आत्म्याचे फेस्त समोर रमतली फेस्ताच्या दिसा 6 मिसां आसतली आनी पयले मीस सकाळीं 5 वरांचेर जातले साबार तरेच्या सामानाचे आनी वस्तूंचे तशेंच खाज्यांचे मांड मडगांवच्या पोरण्या मार्केटांत उबे करपाचो वावर चालू आसा. Holy Spirit Church Margam will celebrate the Feast of Holy Spirit on May 28th. There will be 6 masses on the feast day beginning at 5 a.m. Stalls and booths for the fair are being set up showcasing a variety of goods, crafts and local produce at the Old Market in Margam. Today in the morning we are at Holy Spirit Church Margam. The Feast of Holy Spirit will be celebrated tomorrow, that is on Sunday, the 28th of May. There will be 6 masses tomorrow beginning at 5 a.m. So let's see some of the visuals today. Inasin Arona for Herald TV. गोवा फुटबॉल असोसिएशनाच्या फर्स्ट डिव्हिजन लीग मॅचच्या खेळांत यंग बॉयज ऑफ टोंका पंगडा नुवें स्पोर्ट्स क्लब आड 2-1 गोलान जैत जोडलें. हो खेळ शुक्रारा दीस फातोड्डा डॉन बॉस्को ऑरोच्या मैदानार जालो.
Young Boys of Tonka defeated Niue Sports Club 2-1 in the GFA First Division League match. Niue's Darwin Colasso should have netted in the very second minute itself, but Ashok Baka of Tonka cleared the ball to safety. A counter-attack by Gopi Kar of Tonka should have netted the latter's shot, but was cleared to safety by Nicola Colasso of Niue in the 5th minute. A move by Sanket Jothan of Tonka yielded results as he took a power-pack shot that crushed into Niue's net in the 25th minute. As the match progressed in the second half, Tenuel Fernandez netted the second goal for Tonka in the 52nd minute. Azhar Colasso pulled a goal back for Niue in the 68th minute. Inasin Arona for Herald TV. आयच्या खबरांपत्रांत इतलेंच. हेरल्ड टीव्ही खबरांपत्र आयकोलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबूक आनी ट्विटराचेर फॉलो करात. परत एकदां देव बरें करूं.